देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक जेजू नाईन गांवांत वता आसतना एका विधवेचो पूत मरण पावता आनी ताका मातयेक पावंक वता आसतनाच त्या आवयचें काळीज पळोवन जेजू खूब भिरमोत दिसता. जेजूचें काळीज कळवळटा आनी त्या आवयक म्हणटा रडा नाका. आनी त्या तरणाट्याचो हात धर म्हणटा उठ. आनी तवळ तो तरणाटो उठून बसता आनी त्या तरणाट्याक आपणाच्या आवयक अदीन दिवन थंयसर जेजू वेता. आनी थंयसर आसो लोक म्हणटा व्हड प्रवादी आमच्या मोदें उठला, देव आपल्या परजेक भेट करूंक आयला. वय भाव भयणीनो, आज आमचें रुदान आमच्या काळजा भितर आसची खोटसाण, आमचें तें आसचें कितें चक्कड मेळेपण काडूंक जेजू क्रिस्त आयलो आनी जेजू क्रिस्ताचें काळीज आमकां पळयतना कळवळना भाव भयणीनो. देखून जेजू क्रिस्त ह्या संवसार येवन आम्हा सर्वांचें दूख काडूंक हांवच जीव हांवच पुनर्जिवंतपण म्हणून दाखोवंक जेजू क्रिस्त त्या क्रुसाचें मरण ताणें स्विकार केलें. आज ताचो हात आमकां पडना, बगर ताचे हात दोनी उसोवन ताणें दवरल्यात. त्या तरणाट्याक आपडले तेच हात ताणें त्या क्रुसार किळायल्यात. कित्याक म्हाका आनी तुका जीव दिवचे खातीर. आनी ताका तो हात दिता आसतना तो उठूंक कारण ताचो ताळो ताणें आयकलो. आज आमी जेजूक पळोवया भाव भयणीनो, जेजू क्रिस्ताचें मरण मुजें मरण जावन आसा. जेजू क्रिस्ताचें पुनर्जिवनपण मुजें पुनर्जिवनपण जावन आसा. आनी जेजूक एकल्याक सोडून दुसऱ्याक कोणायकी म्हाका आनी तुका पुनर्जिवंत करूंक साध्य ना. कित्याक जेजू मेलो खरें पूण तो तिसऱ्या दिसा पुनर्जिवन जालो आनी त्या पुनर्जिवनपणा थंय आमी भावार्थ दवरता आसतना खंडीत आमच्या काळजांत तें पुनर्जिवनपण अनुभव करूंक जाता. कित्याक आदाम मरण पावलो, आदाम त्या देवाच्या उतराच्या विरोध केल्ले वरवीं तो मरण पावलो आत्म्यांत. आज युवक तो त्या कुडींत मरण पावून आसूं पुरो, पूण आमी सर्वां पातकी आत्म्यांत आनी जेजू क्रिस्त कणवळ्यान बरोवन बापाच्या मोगान बरोवन बापाचें काळीज थंयसर रडतालें आनी बापाक थंयसर तृप्ती करूंक जेजू क्रिस्त आयलो आनी ह्या संवसारी ताणें हात धरून उखलूंक म्हाका पुनर्जिवन करूंक म्हाका जीव दिवंक ताच्या उतरा बराबर ताची शुभ वार्ता म्हाका दिली आनी ती शुभ वार्ता आयकत आसतना म्हज्या आत्म्याक जीव आयलो आनी आत्म्याक जीव येवन म्हाका आनी तुका बापाच्या अधीन जेजू क्रिस्ता मुखांत्र आमकां ताणें अधीन केलां. मात्र न्ही आब्बा बापा म्हणून आपोवचें भाग आम्हा सर्वांक फावो जाना भाव भयणीनो. हें वर्तें जावन आसा, हें वर्तें अजाप जावन आसा. बापा सांगाता आमकां जिवचें भाग केदोळ पर्यंत. त्या आवयक तो पूत मेळ्ळो, तो परत मरण पावलो, पूण म्हजें आनी तुजें पुनर्जिवनपण बापा सांगाता शाश्वत जावन आसा. जेजू क्रिस्ता वरवीं शाश्वत जिवीत म्हाका मेळ्ळां. तें केदींच नास जायना, तेंच जावन आसा सासणीक जिवीत. आमेन.